असो खोबरावड्याचो दीस आसलो सिलिंडर येवपाक आनी आमकां मेसेज घातलेली आमच्या वॉर्ड मेंबरान 3 येतलो म्हणून सिलिंडर आनी लोक सगलो सांगलेले आमकां हे स्टेशन खूब पयले मागीर दुसरे तिसरे चवथे करून आमकां सांगलेले सारके लायन अमके अमके भाशेन तो सिलिंडर वयतलो म्हणून सो 3 सांगलेले पळय ते मागीर मेसेज येयली की चूड ट्रॅफिक जॅम आहा तेका लागून सिलिंडर पावना टायमान 3 टायम तो 6:30 दिलो म्हळ्यार लोकांनी ऑलरेडी सिलिंडर हाडलेले हांगासर सो घरा वतलोय कहो म्हणून ते लोक 6:30 पासून रावलो हांगा 6:30 मेसेज येयली मागीर तोरी जावना काम जावना सो 8:30 येतले म्हणून 2 वरांची डिफरन्स कहो वयतलो लोक रावलो हांगासर रावलो आता टाइम जाला रातीक 10 जाल्यान रातची आणि आता येयल्यात सिलिंडर ते आता लोक दुसऱ्या स्टेशनांचेरूय आपणाचो सिलिंडर घेऊन आहा रावता अजूनही येतलो म्हणून आता हे पावल्या म्हणून मागता आज फ्रायडे जशें की सिलिंडर दिवपाचो आयज दीस आसलो आमचो खोबरावाड्याक आनी जशें की तुमकां सगळ्यांक खबर आहा आयज ऑलमोस्ट आमी 100 सिलिंडर्स हांगा खोबरावाड्याक दिल्ले आहा लिस्ट केल्ले सकाळी 3 आमी हांगा ह्या कामाक लागलेले फक्त मातशी डिले जाली कित्याक गोदावानसून मातशी गाडी येवपाक लेट जाली ताका लागून मातशी डिले जाली पूण सगळ्यांनी कोणींनी हांगा येवन नंबर बरयल्ले आनी आपले बुक सिलिंडर बुक केल्ले तांकां हे सिलिंडर आमी पावयल्ले आहा आता तुम्ही पळोवंक शकतात रातची 11:30 जायत येयल्ली आहा तरी आमी 1-2 उरल्या ते आता घरांनी कोण जाणटी आहा तांकां व्हरून हँड ओवर करतले कॉंग्रॅच्युलेट करता हांव म्हाजे सगळे फ्रेंड हांगा आहा पळय ते स्पेशली सचिन दिवकर नितेश तुयेकर सबीर तुयेकर एरन डिसूजा नितीन गौरेश ब्रँडन नरेश हे सगळे जाण म्हाज्या कडेन हांगा रावले आनी एक डिस्ट्रिब्यूट करपाक हेंच्यांनी म्हाका खूब मदत केल्ली आसा आनी तशेंच आमी हांव मागता मायकल लोबोक आमचो ऑनरेबल MLA एकाय चडान चड देव बरें करूं तेणी एफर्ट घातले आमकां हांगा सिलिंडर पावपाक तशेंच आमकां थोडे शॉर्ट पडलेले आहा सिलिंडर थोडी एरिया उरल्या एक 20 आमकां जाय पडटले कित्याक म्हाका दिसता मोदी थोडे उंतोडचे लोकांनी येवन 6-7 सिलिंडर येल्या ताका लागून मागता कोणीच भिवचे न्हू फाल्यां नाल्यार परवा म्हणसर कोणाक ते सिलिंडर पावूंक ना तांकां आमी पावयतले आनी सगळ्यांक परत एकदां मागता सगळ्यां कडेन आमच्या कडेन मातशें पासियेंस काडल्या म्हणून तुमकां सगळ्यांक चडान चड देव बरें करूं म्हणटा